साजरो जाता आनी आयज 26 आयज आसा. तुम्ही पळयतात वेगवेगळी जे कलाकार आसात वेगवेगळी वेश परिधान करून हांगासर येयल्ले आसात. आमी स्पर्धा ऑर्गनायज केल्लेली आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळे चित्ररथ हांगासर आसा आनी ती सुद्दां पळोवपा खातीर भरपूरशी गर्दी जाल्लेली आसा. पालये गांव हो असो गांव आसा जो पेडण्या तालुक्यांत तो संस्कृतीचें जतन करपी असो गांव आसा. आयज जर आमी पळयतात पालया गांवांत बऱ्या पैकी धालो जाता, वेगवेगळे महिलां खातीर फुगडी जातात, वेगवेगळे असो शिगमोत्सव. ह्या शिगमोत्सवाक म्हाका दिसता गोव्यासून कांद्या कोपऱ्यासून लोक हांगासर मुद्दाम पळोवपाक येतात. आनी जर ढोल पथक जर पळयशात जाल्यार गोंय वेगवेगळे व्हेरिएशनान आमच्या हांगासर ढोल पथक आसात, ताशे वाजोवपी आहात. त्या शिवाय जे बनवटे फिरोवपी आसात ते तुमकां बऱ्या पैकी हांगा पळोवपाक मेळटात. आनी पालया गांवांत बरे मोठ्या उत्साहान ह्यो आमचो शिगमोत्सव साजरो जाता. थँक्यू. Good name? From which country? France. You like this? I like Paris. Very beautiful. Sure. Very good music and nice people. Very nice people.